तुमका सुमेज तांक देव बरो दीस हांव मागतां आनी बाळोक मरियेच्या जल्माचें फेस्त ह्या फेस्ताचें उल्लास हांव पाठयतां। बाळोक मरी हांगासर आमचे मुखार आसा, आमा सुमेज तांक ती बेसावांनी बरोवन दी आनी तशेंच आमा पासत विनती करून दी म्हणून आमचें मागणें जावं। सप्टेंबराची 8 तारीख आमकां सर्वांक व्हडा म्हत्वाची आनी हो दीस आमकां व्हड मोग आसो। मरी आमची मोगाळ आवय एक ल्हानशें बाळ जावन जल्मल्लें पिंतोरू आमच्या मतीक येता। आमच्या गांवांत ह्या फेस्ताक मोंती फेस्त म्हणून आमी आपयता। मोंती फेस्त म्हणून हें फेस्त नांव वाडलां। मरियेचो जल्म संभ्रमच्या ह्या बागी काळार आमकां चार संगती प्रमुख जावन उडास येतात। आमचे दिश्ट बाळोक मरियेचेर आमी खंचया। बाळोक मरयेक पळयत आसतना आमकां ह्यो चार संगती उडास येतात। पयलें जावन मरी ह्या संवसारांत जल्मली आनी तिचें फेस्त आमकां आमच्या भावार्थाक संबंद जाल्लें एक व्हड फेस्त। तिचो जल्म ह्या जल्मा सवें आमकां जिविताच्या दाताराची भासवणी आयली आनी तशेंच तिच्या जल्मा वरवीं जेजू क्रिस्त आमचो सोमी जल्मोची ती घडी आनी तें योजन प्रारंभ जालें। दुसऱ्यान हें फेस्त आमच्या परिसरांत आमी बेळ्याचें फेस्त जावन आचरण करता। बेळ्याचें फेस्त म्हणटा आसतना आमकां उडास येता पावसाचो। जूनाच्या सुरवेतावन सादारण ऑगस्टाच्या अखेर पर्यंत आमकां बरो पावस देव दिता। ह्या वर्साय देवान जायतो पावस आमकां दिला आनी आमच्या गाद्यांनी भात आनी हेर रांदय हें बेळें जाता। हें बेळें आमी देवाक समर्पिता आनी मोंती फेस्ता संदर्भार हें बेळें देवाक समर्पून आमी हें इगर्जेंत ती कणशी हाडन ती बेंजार करतस बेळें पवित्र जाता। देवान आमकां दिल्लें देणें आमी देवाक समर्पणचें बेळ्याचें फेस्त। मरी देवान आमकां दिल्लें एक फळ आनी हें फळ पवित्र अमोलीक मोलादीक आनी अशें आमच्या जिवाक जाय जाल्लें बेळें आमच्या आत्मीक जिविताक जाय जाल्लें फळ देवान आमकां दिल्लो उडास आमी काडटा। तिसऱ्यान आमी कुटुंबाचें जेवण संभ्रमता। कुटुंबाचें जेवण नवें जेवचें आनी ह्या दिसा प्रत्येक जावन रांदयेचेंच जेवण करचें। इगर्जेंत बेंजार केल्लें नवें हाडणं तें दुदांत ह्या वर्णांत भरसून कुटुंबाच्या सकळ सन्यांनी जेवचें आनी कुटुंबाचो एकवट जिवो करचो। होय एक अपुर्बायेचो संदर्भ आमी कुटाम बरें करूं, कुटाम देवबिरांतचें करूंक हो एक तिसरो विशय आमी नियाळटा। चवथ्यान मरी एक चली एक चेडूं भुरगें आमच्या गांवांत आमच्या देशांत आनी आख्ख्या संवसारांत चलयेच्या जिवाक चलयेच्या व्यक्तित्वाक गौरव दिवंक मानान लेखूंक आनी तशेंच तांकां सर रितींनी उत्तेजन दिवन समाजांत तांणी दादल्या बरी बरें करून जिणी जिवंक अवकाश करून दिवंक हो दीस आमकां उडास करून दिता। देखून ह्यो चार संगती आमी आशिल्ल्यो गुंडायेन नियाळूंक प्रयत्न करया। पयलें जावन मरियेच्या जल्माचें फेस्त। मोरी कंय जल्माली, कशी जल्माली आनी चारित्रीक तरान केदाळां जल्माली ह्या सवालांक आमकां धाकले मेळोन जापी मेळचें इल्लें अप्रूप। कित्याक वांजेलांनी जुआम बाप्तिस्ताच्या जल्माचो विवार आसा, जेजूच्या जल्माचो विवार आसा, पूण मरियेच्या जल्माचो विवार आमकां खंयसरी मेळना। मरियेच्या जल्माचें फेस्त सप्टेंबराच्या 8 तारखेक पवित्र सभेंत आनी आख्ख्या संवसारांत कशें आयलें म्हणून आमी विचारूंक जाल्यार आमकां मेळटात
थोड़े हिशारे वा दखले सरी सुमार सव्या शतमानांत सीरिया गांवाच्या त्या परिसरांत इगज मतेन हें फेस्त आचरण करूंक सुरू केलें म्हूण म्हणटात. आनी उपरांत 7व्या शतमानांत तें पाश्चात्य गांवांत म्हणजे युरोपांत आनी रोमांत एक पवित्र सभेन आचरण करचें फेस्त जावन स्विकार केलें म्हणोनूय आमकां खबर मेळटा. सरी सुमार 12व्या शतमानांत आख्ख्या पवित्र सभेंत मरियेच्या जल्माचें फेस्त संभ्रमीक रितीन आचरण करची ही एक रिवाज आनी संप्रदाय प्रारंभ जाली. मरियेच्या जल्मा विशीं थोड्यो खणयो या थोड्यो गजाली आमकां आयकूंक मेळटात. पयलें जावन सुमार 5व्या शतमानांत फ्रांस देशांत एंगर्स म्हळ्या गांवांत एक रईत आसलो खंय आनी ताका ताच्या न्हिदे वेळार एक सपान पडलें, एक दर्शन ताणें देखलें. आनी ह्या दर्शनांत सर्गी आंज बडवे व्हड गायन करचें आनी उल्लास करचें ताका आयकता. आनी ह्या बडव्यांनी कित्याक हें गायन आनी पुरा करचें म्हणून तो विचार करता आसतना ताका आयकूंक मेळटा तांणी मरियेच्या जल्माचें फेस्त आचरण करताले म्हूण सांगून. आनी अशें त्या रैतान वचून थंयसर लागसार आसल्या गवळ्या कडेन म्हणजे बिसायबा कडेन सांगलें आनी बिसायबान हें फेस्त आचरण करूंक मानून घेतलें म्हणून ही एक काणी आमकां आयकूंक मेळटा. आनी एक गजाल आमकां आयकूंक मेळटा कितें कितें म्हळ्यार एका 6व्या शतमानांत मरियेच्या जल्माचें गीत सिरियाच्या एका दियाकोनान रोमानूस सांत रोमानूस म्हळ्ळ्यान बरयलें आनी उपरांत ह्या गीता मुखांत मरियेच्या जल्माचें फेस्त मानून घेतलें म्हणूनय आमकां आयकूंक मेळटा. कितेंय जावं सप्टेंबराचे 8 तारीख कित्याक दुसरी तारीख आसूं नजो आमी जाणावं. डिसेंबराच्या 8 तारखेर आमी मरियेच्या कथावीण गर्भी समावाचें फेस्त करता. फीस्ट ऑफ द इमॅक्युलेट कन्सेप्शन ऑफ मेरी म्हणजे मरी तिच्या आवयच्या सांत आन्नाच्या कुसव्यांत ती कथावीण जावन गर्भी संभवली आनी त्या घडयेंत हांव न्हू देवान तिका पातकांतलें आनी वायटांतलें राखलें आनी तिका मूळ पातकांतलें तिका सुटका दिली म्हणून भावार्थाचें सत आमी हें वळखून घेता. डिसेंबराचे 8 तारखेर जावन म्हयने लेख केल्यार सप्टेंबराच्या 8 तारखेक बरती 9 म्हयने जातात. आनी देखून तारखेच्या प्रकार हें सप्टेंबराच्या 8 तारखेक जुस्त जावन तें येता. पूण मरियेच्या जल्मा विशयांत आमकां ते दाखले आमकां चारित्रीक तरान मेळनात जाल्यारय देवाच्या उतराच्या आदारा खाल हें फेस्त आमकां भोव अर्थापरित तरान नियाळ येत. पयलें जावन आमकां देवाच्या उतराच्या भायर मरियेच्या जल्मा विशीं थोडो विवर आयकूंक मेळटा. सरी सुमार 2व्या शतमानांत म्हणजे 120व्या वर्सा पवित्र सभेच्या त्या समुदायांनी एक वांजेल तो प्रगट जाल्लो. तो आमच्या बायबलांत तो ना. त्या वांजेलाचें नांव प्रोटो एवांगेलियम ऑफ जेम्स म्हणटात, सान जाकोबाचो वांजेल म्हणून. आनी ह्या सान जाकोबाच्या वांजेलांत 7व्या आनी 8व्या अध्यायांत मरियेच्या आवय बापायचे म्हणजे सान जोकीम आनी आन्नाचे विशांत उल्लेख केला. आनी ती तांच्या सदारण उतरप्राये पर्यंत भुरगें जावना म्हणून खंत करतालीं खंय आनी भुरग्याच्या देण्या पासून देवा लागीं मागतालीं. सांत आन्ना प्रत्येक जावन देवा कडेन विनती करताली, जर तर म्हाका एक भुरगें जल्मलें ताका हांव देवाच्या सेवेक समर्पण दिता म्हणून. आनी उपरांत जल्माली मरी तांच्या कुटुंबान. व्हड संतोश तांकां भोगलो आनी तांणी देवाक मरियेक समर्पण दिलें टेंपलांत म्हणून हो बूक आमकां सांगता. हो वांजेल आमच्या बायबलांत नव्या सोल्यांत ना, पूण हो विवर आमकां मरिये विशयांत इल्लें चड आयकूंक आनी समजूंक कुमो करता. मरी
पयलें जावन सान जोकी माक आनी अन्नाक देवाचें वर्तन देणें जावन फावो जाली. आनी तशेंच तिका देवान तिच्या आवयच्या कुसव्यांत आवनून तूं एका विशिश्ट योजना खातीर विंसरलें म्हणून आमकां वांजेलांनी आयकूंक मेळटा. प्रत्येक जावन मातेवाच्या वांजेलांत आनी आनीकी चड लुकाच्या वांजेलांत मरियेक देवान प्रत्येक सरान तरान कशें विंसलें म्हणून आमकां आयकूंक मेळटा. मरियेचें नांव मिरियम हिब्रू भाशेन वा मरी मरियम म्हणून ह्या शब्दाक एक विशेश अर्थ आसा. ह्या शब्दाचो एक अर्थ आमकां भोव अर्था बरीत आशिल्लें मेळ्ळें म्हणून वा मोगाचें म्हूण सांगून मरी देवाक एक मोगाचें बाळ आनी ताच्या तिच्या आवय बापायन आशिल्लें देवान फोवो केल्लें बाळ तांकां मेळ्ळें म्हूण सांगून. लुकाच्या वांजेलांत मरियेक बडव्यान इजबी हाडिल्लें गडीत आमी नियाळटाव. लुकाच्या वांजेलान प्रत्येक जावन अध्याय एक वाक्य 30:9 उपरांत ह्या वाक्यांनी आमकां कितें आयकूंक मेळटा. बडवो मरये सशीन आयलो आनी मरियेक ताणें नमान केलो. नमान कृपेन बदलले म्हूण सांगलें आनी तिका देवान विंचला म्हणून सांगलें. ती देवाच्या पुताची आवय जातली म्हणून तिका ताणें सांगलें. बरी कबार दिली आनी मरियेन सुरवेर इल्लें भियान म्हणलें बरी आपणाक हें जायत गी हें कशें फावो जालें म्हणून ती अजापली जाल्यार आखरेक तिणें देवाच्या खुशेक कल्तीमान घालो. आनी अशें मरियेक देवान कितें येवजिल्लें तें बडव्यान मरियेक इजबी हाडिल्ल्या ह्या गडितांत तें उगडापें केलें. आनी मरी जावंक पावली देवाच्या पुताची आवय. सर्गींत हांव न्हू देवच जावन आसलो जेजू मरियेच्या कुसव्यांत येवन आपलो जागो घेता. पवित्रात्म्या वरवीं ती गर्भी संभवली हें एक बावार्थाचें सत. बडवच मरये सांगता पवित्रात्मा तुजेर देवन येतलो आनी महोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली म्हणून. आनी अशें जेजू क्रिस्त पवित्रात्म्यान मरियेच्या कुसव्यान आयलो. मरियेची चार प्रमुख भावार्थाची सतां आमी नियाळटांव. पवित्र सभेच्या दस्तावेजांनी हीं सतां दिल्यांत. पयलें जावन मरी जावन आसा देवाची माता. जानेवारीच्या पयल्या तारखेर आमी हें फेस्त नियाळटांव. मरियेचें मरी देवाची माता म्हणलें फेस्त 430 AD ह्या इसवेंत एफेसस म्हणल्या जाग्यांत तें परगट पासारलें. आख्या पवित्र सभेन वळखून घेवचें भावार्थाचें सत म्हणून पासारलें. आनी मरी कशें जेजूची आवय, जेजू देवाचो पूत, देखून ती देवाचीच आवय जावन आसा. दुसरें सत जावन आसा मरियेक तिच्या जिणेच्या अक्रेच्या वेळार देवान तिची कूड कुसोंक सोडूंक ना. बगार कुडी आत्म्या समेत तिका सर्गींक घेतलें. आसून सावासो दीस ऑगस्टाच्या 15 आमी हो दीस संभ्रमतांव. आनी हें सत 1950 इसवेंत पापा पियूस 12 हें भावार्थाचें सत म्हणून परगटलें. आनी मरियेक फावो जालो हो मान कित्याक जेजू देवाच्या पुताच्या जिणेक आनी सोडवणेच्या योजनेंत एक लक्षिलो वांटो आनी भोव महत्वाचो वांटो तिणें खेळिल्लो. देखून देवान तिका पातकाविणें राखलें आनी तिच्या जिणेच्या अखेरेक तिका कुडी आत्म्या सवें सर्गार घेतलें म्हणलें सत. तिसऱ्यान आमी मरियेच्या मुशांत तिसरें सत नियाळटांव. तें जावन आसा इमॅक्युलेट कन्सेप्शन ऑफ मॅरी. मरी कथावेन जावन तिच्या आवयच्या कुसव्यांत गर्भी संभवलें फेस्त. पापा पियूस 9 1850 4 हें पवित्र सभेन मानून गेजई जाल्लें फेस्त म्हणून परगटलें. आनी अशें मरी तिच्या आवयच्या गर्भांत आवन पातका विणें ती जल्मली वाडून आयली आनी तिच्या सगळ्या जिणेंत ती कथावीण जावन उरली म्हणलें हें फेस्त आमकां नियाळूंक आपोवणें दिता.
आनी चौथ्यान मरी नित्य अंकवारी म्हणजे परपेच्युअल वर्जीन ती जेजूच्या जल्मा पहिले ती नितळ जाऊन आसली अंकवार जाऊन आसली जेजू जल्मतनाय ती अंकवार जाऊन आसली जेजू जल्मन उपरांती ती अंकवार जाऊन आसली नित्य अंकवारी मरी आनी हें फेस्त इटलीच्या मिलान म्हणल्या जाग्यार चल्ल्या सिनोद सभेंत 619 वर्सा 619 ह्या वर्सा पापा मार्टीन पयलो आणे हें भावार्थाचें सत म्हणून पासारलें हीं चार सतां मरयेक आमी भावार्थांत नियाळूंक उलो दितात आनी अशें मरी देवाची माता आनी तशेंच ती आमची माता जावन आसा म्हणलें आमकां नियाळूंक आपोवणें दितात मरी देवाची माता हें आमी सारकें जाणांव जेजूक तिणें जल्म दिलो आनी पवित्रत्वावरी ती गर्भी समोवली जुवांचो वांजेल अध्याय 1:14 आमकां सांगता सब्द मनीस जालो सांत पावल गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रान अध्याय 4:4 हांगासर म्हणटा एका स्त्री येतावन तो जल्मलो आनी अशें स्त्री येतावन साद्या स्त्री येतावन मनीस जावन तो जल्मलो आनी हें बावार्थाचें सत आमकां कितें सांगता देवान मनशाक सोडवण करचे खातीर हें सगळें येवचिलें आनी मरयेक विसलें आनी ती देवाची माता जाली हें बाग दुसऱ्या कोणाय की ह्या संवसारांत फावो जावना केवल मरयेक तें फावो जालें आनी तिणें तें कलतेपणां स्विकार केलें दुसऱ्यान मरी आमा सर्वांची माता आमा सर्वांची आवय जावन आसा ती पवित्र सभेची मांय ती आमच्या कुटुंबाची मांय ती आमच्या जिणयेची मांय आनी देखून आमी लदिनेंत सोल्ल्याच्या आर्का म्हूण सांगता सोल्ल्याचें आर्क म्हळ्यार कितें परन्या सोल्ल्यांत इज्रायल परजा इजिप्तांत बसयल्ल्या गांवांक वेता आसतना तांकां देवान दिल्ले 10 उपादेस ते आर्क पेटेंत दवरून ते मानान ते आपोवन व्हरताले आनी हो सल्लो देवान इज्रायल परजे कडेन केल्लो आनी मरये थंय देवान एक नवो सल्लो केलो ह्या मनशा कुळांत सवें जेजू क्रिस्ता थंय मरयेच्या कुसव्यांत जेजू आयलो आनी जेजून हो नवो सल्लो मोगाचो सल्लो सोडवणेचो सल्लो केलो आदलो सल्लो इज्रायल पर्यंत तो मोडुल्लो आनी देखून मरये मुखांत जेजून मोडानातुल्लो सल्लो तो तिच्या कुसव्यांतान सुरू केलो कुर्पेन तो भरलो आनी उपरांत कुर्साच्या मरणांत तो तीर केलो देखून मरी जावन आसा सोल्ल्याची आर्क जेजूकच वावयली ती आनी तशें पवित्र सभेची ती माता आनी आमा सर्वांक ती सांबाळटा ती राखता ती आमच्या खातीर मागता जेजू सर्गाक सोडून गेल्या उपरांत आपोस्तल ते बियान कुळा भितर आसले तेवळ मरी तांच्या सांगाता रावून तांच्या सांगाता ती मागताली पवित्र आत्मो आपोस्तलांचेर देंवता आसतना तिचे वयरी तो देंवलो आनी तशें मरी आपोस्तलां सांगाता पवित्र सभेची माता जाली जुवांचो वांजेल अध्याय 19:5-7 हांगासर कुर्सातावन जेजू आपल्या मोगाच्या शिसाक म्हणटा पळय ही तुजी आवय आनी त्या घडये तावन त्या शिसान तिका आपणागेर काणगिली म्हणटा आनी हो आपोस्तल जेजूच्या लक्षिल्ल्यान जेजूचो लक्षिल्ल्यान पटलाव केल्लो मरयेक आपणाच्या घरा घेता ताचे सवे मरी पवित्र सभा म्हणल्या व्हड घरांत ती रिगली आनी आमा सर्वांची ती आवय जाली आमकां सर्वांक मरी मोगाची आनी देखून आज मरयेचें जल्म हें फेस्त आमी आचरण करता आसतना तिचें तोंड आमकां दिसता मोगान भरलेलें आनी तें कपटपण नातलेलें तें विदेयीपणाचें आनी तें सोबीत कुर्पेन भरलेलें तें मुखामळ आमा सर्वांक देवाक देवाच्या सरसी आपोवन व्हरूंक सदांनीत वावुरचें मरी आमच्या राणयेचें हें मुखामळ आनी बाळोक मरी आमकां इंस मागता ह्या दिसा आमी हें फेस्त करता आसतना ती आमकां आशिर्वाद दिता आनी आमची जिणी कुर्पेन भरूंक आमकां उलो दिता देवाची खुशी समजून काण घेवंक आमकां आपोवणें दिता मरी जेजूच्या
सगळ्या जिनेत वांटेली झाली. तिका ताका तिणें मोगान वागयलो आनी उपरांत ताका तिणें सर उतारांनी कुमोक केलें. आनी तशेंच तो ताच्या मिसांवक येता आसतना तिणें ताका कुशेन ओपून दिलो. तिच्या ताच्या कुर्चा वाटे वेळार ती ताच्या संगता पैण कन्न गेली. कुर्चाच्या मुळांत ती रावली. सगळें दूख तिणें सोंसलें आनी उपरांत ती एक शब्द देवाच्या विरोध उलोवचें जावं दी या एक चिंतापू मतीन खोटें नियाळचें जावं दी तिणें करूंक ना. देखुनू जेजू जिवन जाल्ल्या वेळार मरियेक फावो जालें इनाम कुडी अत्म्या समेत सर्गाक वेचें. मोगाच्यानो आज मरियेचें फेस्त करता आसतना आमी मरियेचे भक्तीपण आदार तुमकां आमी उडास दवरया. मरियेक आमी आमच्या कुटुंबांत केदाळें स्वागत करया आनी तिचें भक्तीपण तेर्साच्या भक्तीपणा मुखांत आमच्या कुटुंबांनी तें वाडया. कुटुंबांत आमी हें भक्तीपण आदारल्या वेळार मरी आमच्या संगता आसा म्हणून आमकां भक्ता. मरियेचें भक्तीपण मात्र करचें न्ही, तिचे शेगुणी आमी नियाळया, तिचे परी खलतीन जावया, तिचे परी देवभिरांतीन चलया, तिचे परी भावार्थाची आनी जबाबदारीची मनशां आमी जावया, तिचे परी कश्ट सोसूंक शिकया. दुसऱ्यान हांवें म्हळें हें मरियेच्या जल्माचें फेस्त आमकां बेळ्याचें फेस्त जावन संभ्रमूंक एक अवकाश. पावसाच्या ह्या देण्या वरवीं आमकां बरें फळ देवान फावो केलां. मरी देवान आमकां दिल्लें एक विशेश फळ, मनशाचो जीव वो मोलादीक म्हणून मरियेच्या जल्मा मुखार आमकां कळटा. आनी तशेंच बेळ्याचें फेस्त आमी करता. हें बेळ्याचें फेस्त आमकां देवान दिल्लें वरतें देणें. परन्यासोल्यांत लेवी शास्त्रांच्या बुकांत 20:3 वाक्य 12-15 ही वाक्यां आमकां कितें म्हणटात. आमी देवाचें बेळें देवान आमकां दिल्लें, ताचें आचरण करूंक जाय. इस्रायल परजेन 7 हप्ते जाल्या उपरांत 50वो दीस बेळ्याचें फेस्त, हार्वेस्ट फेस्टिवल म्हणटात, तें करतले म्हणून ह्या लेवी शास्त्राच्या बुकांत आमकां सांगतात. बेळ्याक आमी भोव गौरवान मानता, कित्याक तातूंत ही जीव आसा. प्रकृती देवान आमकां दिल्ली, तें एक देवाचें वरतें देणें. जर तर आमकां गादे ना, जर तर आमकां बेळे ना, जर तर आमकां पावस येना, आमचें जिवीत जियोंक आमकां साध्य ना. आमी बुकेन वळवळत पडटा, पूण देवान आमकां तराळ खावंक जेवंक दिलां. आनी तशेंच गादी आनी बेळें जाता आसतना तें पाड जायनाशें देवान सांबाळलां. बरी रांदोळी जावचें बरी केल्या आनी अशें आमचें जिवीत बरें जायचें म्हणून देवाची आशा जावन आसा. हाच्या सांगात आमकां देवान जबाबदारी दिल्या आमची प्रकृती ताचो बरो उपयोग करूंक वापरूंक. आनी तशेंच आमी बरें बेळें वाडोवंक, आमच्या जाग्यांत बरें काम करूंक, बरो वावर करून आमचो फळ झोडूंक आमकां देवान आपोवणें दिलां. पापा फ्रांसीस लाउदातो सी हरसिल्ले जावं म्हणल्या ह्या ताच्या पत्रांत तो आमकां म्हणटा, सगळी प्रकृती एक आवय जावन आसा. आनी आवयचो आमी कसो मोग करता तशें प्रकृतीचो आमी मोग करी जाय. प्रकृती आमी विभाडूंक नजो आनी तशेंच आमकां मेळ्ळें खाण आमी विभाडूंक नजो. आमकां तशेंच आसल्यो वस्तू आमी विभाडनाये. थोडे पावटी आमी इतली शिकपी जावनी आनी तशी इतली समजणी आसोनी, इतली आधुनीक सवलताय आसोनी जबाबदारी नातले बरी करता. थोडे पावटी वस्तू उडोवच्यो, कचरो खंय खंय उडोवचो आनी प्रकृतीची देसवाट करची. आनी प्रकृतीचो पोस करनासतना रूख झाडां लायनासतना कातरनच वेचें आनी बंजर भुमी ती करची अशें आमी जबाबदारी नातलेल्या मनशां बरी चलता. हें आमच्या कुटुंबांत घडोवंक पुरो, आमच्या समाजांत घडोवंक पुरो, ह्या आमच्या देशांत आनी आख्ख्या संवसारांत घडोवंक पुरो. आज हो उलो देवान आमकां दिल्लें बेळें ही प्रकृती ती सांबाळून दवरची आनी ताचो पोस करचो, जबाबदारेन जियेवचें आनी तशेंच हें आमकां देवान दिल्लें देणें एकामेका लागीं वांटून जियेवचें. लेवी शास्त्राच्या बुकांत आमकां ह्या 20:3 आमकां आयकूंक मेळटा, इस्रायल पद्येक देव सांगता, तुमी बेळ्यां कातरता आसतना उरल्ल्यो कोणश्यो तेंच सोडा,
कित्याक ते दुबळी तुमची सजारची आसतात, तांकां ती विसून व्हरयेत अशें एक बरें चिंताप देव तांच्या मतीन घालता. आमी थोडे फावटी आमकां आसल्यारी हेरांक दिवंक फाटीं सरता, स्वार्थी आमी जाता, स्वार्थ सांडून निस्वार्थी जावं, देवान आमकां दिल्लें देणें म्हणून वळखून हेरां सांगाता गरजेवंता सांगाता वांटून घेवंक हो एक आपुरबाय असो अवकाश ह्या बेळ्या सांगाता आमी कोबू खातां. कोबू एक गोडसाणेचो संकेत, जिणेची गोडसाण आमी चाकोन ती वांटून घेवंक आमकां हो एक आपुरबाय असो अवकाश मोती सायबिणीचें फेस्त. तिसऱ्यान मोगाच्यानो आमी हो दीस कुटुंबाचें जेवण जेवचो दीस जावन संभ्रमता. इगर्जेंत नवें बेंजार केल्लें घरा व्हरून खंयच्यो त्यो उक्त्यो कर, तांतलें भात या दूद खाण तें आनी गायचें दुदा सांगाता या वर्णा सांगाता मेळोवन मागणें करन कुटुंबांत सकड सान्यांनी सांगाता येवचें आनी त्या दिसा सांगाता जेवचें हो एक आपुरबाय असो संप्रदाय आमच्या समाजांत आसा. आजुनी जायती कुटुंबां हो संप्रदाय पाळटात. ह्या वर्सा भौश आमकां अशें सांगाता मेळोवंक कोरोना पिड्या वरवीं जायना जावंक पुरो, पूण आमी एकामेकाचो उडास काडन एकामेका खातीर मागोवन आमच्या कुटुंबाचो एकवट वाडोवंक एक अवकाश. आनी तशेंच कुटुंबाच्या हर एका सांध्यान आपल्याच्या कुटुंबा विशयान कुटुंबांत वाडिल्ली आमी त्या कुटुंबाचो महत्व समजून घेवंक आमकां एक बळादीक उलो जावन आसा. ह्या काळार कुटुंबा विशयांत मस्त आयकूंक मेळटा, कुटाम इल्लेशें ते फासाळणुवेचे संदर्भ आसात, कुटुंबां जिविताक दिवची प्रामुख्यता उणी जाल्या म्हूण आमी आयकता, आनी कुटुंबां भितर आसल्यारी थोडे फावटी ह्या मोबायलांक ह्या कंप्युटराक ताका चड महत्व दिवन घरांत आसल्या व्यक्तींक मोल दिवचें, सांगाता येवचें, सांगाता जेवचें हाका प्रामुख्यता थोडे फावटी उणी जाल्या म्हणून आमी आयकता. मरी एका कुटुंबान जल्मल्ली, मरयेन जेजू आनी जुजे सांगाता बगेवन कुटाम वाडयिल्लें, आनी कुटुंबांतच वाडिल्लो जेजू सगळ्यांक आमकां कुटुंबां जिवीत बळ करूंक, कुटुंबां जिविताचें मोल वाडोवंक आनी कुटुंबां जिवीत तें देवभिरांतीचें करूंक आमकां उलो दितात. आमचो स्वार्थ आमी सांडया. पयलें आमी गमन दिजय आमच्या आवय बापायक, आनी उपरांत आमी गमन दिजय आमच्या भावां भयणीक, आनी हें कुटाम आमकां मोगाचें जायचें, आनी केदाळय आमी कुटुंबांत उलोवंक कुटुंबांत मागणें करूंक सांगाता जेवंक आमी फाटीं सरनाये. कशेंय जेवल्यार जाता, आमी एकल्यान जेवल्यार जालें म्हजें पोट भरल्यार जालें म्हूण चिंतल्यार तें कुटाम बरें जायना, तें कुटाम वाडना, आनी हें कुटाम तें फासळटा, थंयसर स्वार्थ चड जाता, थोडे फावटी गर्वाक पडटात, आनी तशेंच जाग्या खातीर पयशां खातीर उपरांत झगडें आनी आबलेस उदेता. देखून कुटुंबां जिविताचें मोल बरें जायचें जाल्यार आमी मुख्य जावन मागण्याक सांगाता ये जाय. थोडे फावटी मनशां आसा पयले वेळ आसलो आतां वेळ ना म्हूण सांगून, आतां बिजी लायफ, पूण गरज नातल्या संगतींक आमकां कितलोय वेळ आसा. टी वी पळोवंक आमकां वेळ आसा, मनोरंजन पळोवंक आमकां वेळ आसा, आनी तशेंच सांगाता बसोन गम्मत करूंक आमकां वेळ आसता, पूण सांगाता येवन मागणें करूंक आमकां केदाळय आमकां उपकोण भोगची, आळसाय भोगची, पुरासाण जावची, वेळच ना म्हूण चिंतचें, अशें आमी जाय तितले आमी अवकाश होगडायता सांगाता येवं. मोगाच्यानो आमी उडास दवरया. जें कुटाम सांगाता मागता तें सांगाता बाळटा, जें कुटाम सांगाता मागना तें सांगाता उरोवंक भोवस कश्ट. देखून मोदी सांगाता, जेजू सांगाता आनी जुजे सांगाता देवभिरांतीचें कुटाम वाडोवंक आमी प्रयत्न करया. आनी चवथ्यान अकरेचें जावन मरियेचो जल्म आमकां चलयेचो महत्व आनी चलयेचें स्थान मान आमच्या कुटुंबांत आनी आमच्या समाजांत सांबाळूंक उलो दिता. चली म्हणटा आसतना आमकां आमच्या घरांतच आसची आमची आवय उडास येता, आमच्यो भयणी आमकां उडास येतात, आनी तशेंच आमच्या इस्कॉलांत जावं इगर्जेंत जावं चलयो जर तर आसात सगळें काम बरें जाता, सगळें नाजूकायेन तीं सांबाळटात. चली एक तचीच म्हणली एक विशिश्टता आसा. चलयांक म्हणजे चड्यांक चलये बरी चलोवंक जायना,
आनी तशेंच चलयांक चड्यां बरी करूंक जायना हर एकल्याक तांचें विशिश्ट स्थान मान आसा पूण आमच्या समाजांत प्रत्येक जावन चलयेक मस्त पावटी स्थान मान उणें आसचें दीस दाखले आमकां आयकूंक मेळटा चलयेचेर हल्लो चलता आनी तशेंच तांचो मान काडचो थोडे पटी तांकां तांचो मान काडून जिवेचीस मारचें आनी तांकां वांकड्या दृश्टेन देखचें तांचे विशांत कितें तांचें नांव पाड करून पळोवचें आनी तांकां एका व्यापाराच्या दृश्टेन तांकां ह्या मनोरंजनाच्या दृश्टेन पळोवचें ती एक वस्त म्हणून लेखचें असलें चिंताप जायतें आमच्या समाजांत आसा टिवींत आनी आमच्या माध्यमांनी येवचीं जायरातां पळया चलयेक चड प्रतिफलन करचें तांचेच शो दाखोवचें आनी अशें समाजांतली स्त्रीयेक एका किल मटार देखचें आमी पळयता आमच्या भवार्थाच्या दृश्टेन आमी स्त्रीयेक पळया उत्पत्ती ग्रंथांत देवान दादल्या आनी स्त्रीयेक रचलें आपल्याच सारक्याची आनी स्वरुपायाची रचली म्हणून आमी आयकत आनी उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 1:20 आनी 7 ओळ देवान तांकां दादलो आनी स्त्री जावन रचली तीं समासम आनी तीं एकामेकाक पूरक आनी केदळां आमी ती पूरक म्हूण चिंतांव तेदळां थंयसर मान येता आमच्या घरांतच आनी आमच्या शेजारां आनी समाजांत स्त्रीयेक मान दिवंक आमी लेखया आनी अशें आमचें कुटांब तो चडको जावं दी या चेडूं जावं दी भुरगीं जल्मल्या तवळ तांकां एकाच रितीन पळोवंक गौरवान तांकां लेखूंक देवाचें देणें म्हणून वळखूंक आनी देवान दिल्लो जीव तो सांबाळून व्हरूंक आमी प्रयत्न करया बायबलांत पळया जायत्यो स्त्रियो आसात तांचे पैकी एकली जावन आसा मोरी ती एक स्त्री जावन आसली देवान तिका ती स्त्री म्हणून तिका खंयच्याक लुटूंक ना बगार देवा ताच्या सोडवणेच्या योजनांत एक विशिश्ट जागो दिवंक तिका ताणें विंचलें आनी मोरी स्त्री ती एक स्त्री जावन आसली एक चेडूं भुरगें आज हें बाळ कश्टांतल्या सर्व चलयांक ती सांगात दिता कश्टांतल्या चलयांक समाजांत शोशण भोगतल्या चलयांक ती बुजयता ती तांचे सांगता आसा म्हणून ती सांगता मरियेचें रडणें सर्व कश्टांतल्या चलया भुरग्यांक पासत प्रत्येक जावन ती समर्पिता म्हूण सांगल्यार दुबाव जावचो ना मोगाच्या न्हू आज ह्यो चार संगती आमी नियाळ्ळ्यो मरियेचो जल्म भवार्थाच्या दृश्टेन आमी पळोवचो आनी तशेंच आमी बेळ्याचें फेस्त करचें आमचें कुटुंबां जिवीत भाग्यवन कुटुंबां भशेन बरें करचें आनी चलयेक मानान गौरवान लेखचें मरियेक आमी दिवचो मान तो आज मात्र न्ही फाल्यां मात्र न्ही वर्साच्या हर एका दिसा तिका आमी मान दिवया पळया पवित्र सभेंत लिटुर्जीक सगळ्या वर्सा मरियेक हर एका म्हयन्यान म्हणल्या परी मरियेक आमी मान करता तिचो उडास करता जानेवारीच्या पयल्या तारखेर मरी देवाची माता फेस्त आमी करता फेब्रुवारीच्या 11 तारखेर लुड्स सायबीण लुड्सांत डिस्ट्रीक्ट पडले फेस्त करता मार्चाची 25 तारीख मरियेक बडव्यान इजब्याडले फेस्त करता एप्रील म्हयन्यांत भाग्यवन तापतो आनी पासकांचें फेस्त मरियेन जेजूच्या कश्टांत आनी जिवनपणांत लक्षिलान वांटो घेतिल्लें नियाळटा मे म्हयनो माय म्हयनो म्हणटा मेयाच्या 13 तारखेर फातिमांत मदीं दिस्ती फुडलें फेस्त आचरण करता जुनाची 20 तारीख मरियेच्या कथावीन काळजाचें फेस्त करता जुलयच्या 16 तारखेर कार्मेल सायबिणीचें फेस्त करता ऑगस्टाचे 15 तारखेर आसुमसांवचो दीस मरी सर्गाक सोडून गेल्लें फेस्त आनी 22 तारखेर मरी विश्वराणी फेस्त करता सप्टेंबराच्या 8 तारीख ह्या म्हयन्यांत आमी मरियेच्या जल्माचें फेस्त करता सप्टेंबराच्या 12 तारखेक मरियेक मरी म्हूण नांव दिल्लें फेस्त आचरण करता सप्टेंबराची 15 तारीख दुखी सायबिणीचें फेस्त करता ऑक्टोबराची 7 तारीख रोजार सायबिणीचें फेस्त करता नोव्हेंबराची 21 तारीख टेंपलांत भेटयल्लें फेस्त करता आनी डिसेंबराचे 8 तारीख मरियेक मरी आवयच्या कुसप्यांत कथावीण गर्भी सांबोवलें फेस्त करता अशें वर्साच्या 12 म्हयन्यांनी मरियेक आमी मान करता तितलें मात्र न्ही दीस वर्साच्या हर एका दिसा मरियेचो आमी उडास करया आमी तिका मानान लेखया तिची देख आमी घेवया तिच्या बरी भावार्थान आनी जबाबदारीन चलया बाळोक मरी
आज ह्या पवित्र इमाजेंत आसलेली तुमकां आनी म्हाका सगळ्यांक आमच्या कुटुंबांक आनी आमच्या कुटुंबाच्या संध्यांक सगळ्या आमच्या पवित्र सभेक आमच्या समाजेक आमच्या देशाक आनी अख्ख्या संवसाराक शांती समाधान राखून दी आनी सांबाळून दी म्हणून मागता तुमकां सुमेस्तांक मोती सायबिणीच्या फेस्ताचे रास रास उल्लास आनी मोरयेची आशिर्वादां हांव मागतां.